रिहॅबिलिट झाले गव्हर्मेंटान जी आश्वासनां दिल्ली जेन्ना आमी स्टोरी जेन्ना प्रत्येक जाग्यांनी वचून संपलो 1960 के दशक में गोवा के तत्कालीन मुख्यमंत्री दयानंद बांदोडकर ने राज्य के एक बड़े हिस्से को पानी की आपूर्ति करने के लिए सलावड़ी बांध का निर्माण करने का निर्णय लिया। यह समझते हुए कि कुर्डी और कुरपे के गांव जलाशय से डूब जाएंगे, उन्होंने ग्रामीणों को वाल्किनी और वाड़ी की नजदीकी गांव में पुनर्वास की पेशकश की। सलावड़ी बांध की परिकल्पना 1965 में की गई थी। अधिकांश ग्रामीण कृषि और खेती में थे। सरकार ने वाड़ी और वाल्किनी में आवास के लिए कृषि भूमि और भूमि वाले परिवारों को मुआवजा दिया। सलावड़ी बांध का निर्माण 1975 के आसपास शुरू हुआ था। जैसे ही गांव के कुछ क्षेत्र जलमग्न होने लगे, प्रभावित परिवारों ने वाड़ी और वाल्किनी को आवंटित भूमि पर जाना शुरू कर दिया। हालांकि कुछ परिवार पीछे रह गए, लेकिन जब पानी बढ़ने लगा तो उन्हें स्थानांतरित करने के लिए कोई अन्य विकल्प नहीं बचा था। जलाशय जलमग्न में 20 गांव शामिल थे जो आंशिक या पूर्ण रूप से जलमग्न थे। 3000 लोग यानी 450 से अधिक परिवार विस्थापित और पुनर्वसित हुए। आज ग्राउंड रियलिटी लोकां समोर हाडप, प्रशासना समोर हाडप आणि जे करेक्ट वे आसा ती लोकांक दाखोवप, ह्याच हेतून आमी जो हो मुद्दो घेतला। म्हाजे फाटल्यान दिसता 48 वर्सां पयलीं ह्या कुड्डे गांवांतल्यान आपले जन्माचे घर सोडून लोक ज्या ह्या वाठाराक आयले, ज्या जाग्यार हांव उबो आसा वाड्या कॉलनी नंबर 1 कित्याक लागून लोक ह्या गांवांतल्यान ह्या जाग्यार आयले, कित्याक खंय तरी जो गोवा आमी म्हणटा आमचो गोवा, लोकांक उदक दिवपा खातीर लोकांनी घरदार सोडलीं, दोळ्यांत दुख काडलें। पण जेन्ना गव्हर्मेंटान ह्या कुड्डेची गांवांक जेन्ना ह्या वाठाराक आयले, वाड्या आयले, वाल्किनीर आयले, आश्वासनांय दिलीं की जे लोक स्थलांतर जाता ह्या कुड्डेच्यान ह्या एरियेक बेजीक फॅसिलिटी आमी तुमकां सगळी फॅसिलिटी दितले। खंय तरी हॉस्पिटलां, ग्राउंड, बाकीचे ज्यो सुविधा म्हणटा आमी उदकाच्यो, गव्हर्मेंट हायस्कूल थोड्या प्रमाणात दिल्ली आसा। पण जेन्ना ह्यो सुविधा ह्या गांवच्या लोकांक ज्या घरदार सोडले लोकांनी आपली सुविधा त्या गांवां ज्यो असली फॅसिलिटी सोडले, ह्या गांवां नवीन गांवां स्थलांतर जाले। खंय तरी आयज बाबू कवळेकरान 2 दीस पयलीं आमी जेन्ना विचारलें ह्या गांवां जेन्ना लोक आयले कितली % गव्हर्मेंटान ह्या लोकांक सुविधा दिल्ली आसा, बरें स्टेटमेंट बाबू कवळेकरान सत्य जी परिस्थिती आसा आतांची स्टेटमेंट केला। फक्त 15% कामां खंय जाल्ली आसा, म्हणल्यार खंय तरी हो जो कुड्डेचो गांव लोक सोडून आयिल्ले आनी ह्या गांवांनी येवन त्रासां पडल्या। आयज 2 गोष्टीचेर आमी उलोवपा खातीर हांगा आसा। एक मुद्दो म्हणल्यार जेन्ना फॅसिलिटीचे बद्दल, दुसरें ह्या गांवांनी जेन्ना लोक रावताले, जमनी लोकांच्यो आशिल्ल्यो, घरां आशिल्लीं ती मोडलीं। ह्या वाठारांत येवन लोकांक घरां आनी जमनी जाय पडल्यो, कित्याक पोटा खातीर जेन्ना उत्पन्न काडटलो जमनीची गरज आसा। अशी परिस्थितीक 89 फॅमिली खंय तरी मिस जाल्यो। ह्या गांवाक जेन्ना स्वताची घरां आसली, स्वताची जमीन आसली, 89 फॅमिलीक 48 वर्सां जालीं अजून पर्यंत स्वताचे घर ना। 3 जाणां एक प्लॉट आनी एकल्याक एक प्लॉट केला। नाल्यार पयलीं आसलें 5 जाणांक 1.5 एकर 5 एकर जमीन आनी ताची मायज आहा तांकां सुबेज जमीन दिवपा आसली पयलीं। आनी गुडबाडकार मत्तरी तें ती फायल ही उडयली आनी कितें केलें म्हणटा तेच जाणें, कांय ना गुडबाडकारा कडल्यान। पण जेन्ना तुमी ह्या फाटल्यान उदक दिसता कुड्डे गांवां साकून ह्या वाठारांक आयले, वाड्या स्थलांतर जाले, गव्हर्मेंटान जायती आश्वासन दिल्लीं। मेडिकलाची बाबतींत उलयतले जाल्यार हांगा जेन्ना कोण बंद ना पडटा मेडिकल सुविधा तरी नाच, भुरग्यां खातीर ग्राउंड ना। अशा टायमार तुमी जाणटी हॉस्पिटल ना, कांय ना बांदला आनीक तें हॉस्पिटलाक कितें म्हणटा तेच जाणें। त्रास काडल्या ना खंय तरी? हय, बांदून दवरलें म्हूण सद्या कांयच ना न्हू, खंय तरी ह्या सगळ्या मुद्द्याचेर पॉलिटिक्स इनवॉल्ड आसा। हय, आतां खंय दोतोर धाडटा म्हणलो दोतोर ना, कांय ना न्हू। हॉस्पिटलांत सद्या पारी बसता। सद्या जेन्ना तुमकां रावपाक गव्हर्मेंटान सद्या जे प्लॉट दिल्ले तुमचे कडेन आसा, ज्यो 89 फॅमिली ज्या फाटल्यान तुमच्या फाटल्यान जे उदक दिसता कुड्डी गांवां रावताल्यो, अजून सुद्दां रावपाक अजून घर ना, हेजेर तुमकां कितें दिसता? वायट दिसना? वायट दिसता।
पूण तांकां अजून कांय सोद ना न्हू तेजे काय ना दीस म्हणटाय म्हणल्यार कांय ना. पण अशे टायमार थोडे आमी जेन्ना आमी स्टडी केल्या ह्या बद्दल एक मनशा कडेन हांगा 2-2 प्लॉट आसा, जमीन आसा, म्हणल्यार जेन्ना लोकांक एक सायडीच्यान जमीन ना अशे लोक आसा की हांगा 2-2 प्लॉट घेवन तेजेर कितें सांगपाक सोदता तुमी? आमी तेजेर कांय सांगपाक शकना, तें गव्हर्मेंट जाणा कितें. गव्हर्मेंट जाणा. जाणा. पण खंय तरी अशी टायमार लोकांनी फुडें येवपा जाय न्ही बाबा, आमची ह्या फाटल्यान जो कुड्डेचो गांव दिसता, आमची गांव भावांत सद्या रावपाक घर ना, सकाळची उठल्यार टॉयलेट करपाक जागा ना चली भुरगीं, जाल्यार हे टायमार जेन्ना 2-2 प्लॉट घेवन खंय तरी स्वतावून काडून दिवपा जाय न्हू गव्हर्मेंटाक, दिसना तुका? हय, तें गव्हर्मेंटान करपाचें, तें लोकां कडेन कांय ना न्हू. लोकांक काय ना. तुमगे नांव कितें? म्हजें नांव अलेक्स रोड्रीगेज. अलेक्स कुड्डी रावपी. कितली वर्सां जाली हिंगा येयलेले आतां? एरिया 40 वयर जाली. कुड्डी बरें आसली काय वाडी बरें कुड्डी बरें आसलो आमकां. सगळे एक कडेन आसले? सगळे एक कडेन आसले. बरो गांव आसलो, थंड आसलो. हय. लोकांक लागून गांव सोडला आनी खंय तरी येवन त्रासां पडले. कुड्डी बरें आसलें आमी. ह्या अर्दां कुड्डी बरें आसलें, अर्दां कुड्डी वायट आसलो, तांकां बी हिंगा बऱ्या पडलो अर्दां, तशेंय जालां. जे लोक थंय जे प्रॉपर्टी आसल्यो ते प्रॉपर्टी मेळना लोकांक, पण नासलेल्या कडेन आयज खूब जालां. ही सत्य परिस्थिती आसा. नासल्या मेळ्ळ्या. थिंग पळय कांय नासलो न्हू तो मनीस हिंग बरो आहा सद्या. बरो. कितें करूं आमी? चुकली एक फाट चुकली तें चुकली न्हू जाल्यार आतां कितें करूं आमी? लोकां बरोबर वयचें पडना, हांगा बुडोवन मरतलें अशें म्हणून आमी उठोन येयलीं लोकां बरोबर. हांगा येवन जाल्यार खंय कितें आसा आमी. हे खूब बाळ्ळी खूब रावली कितलीं वर्सां अशें करून आमी दीस काडले. आनी मागीर चेड्यांनी म्हाका भावा चेड्यांनी हें करून दिलें, घर बांदून दिलें. हे न्हू पयलीं एक कोपर करून दिलें आनी आतां दिलो आमी. आनी हें बांद तें मागीर भावा चेड्यांनीच. ना आतां तुमकां तुमी जेन्ना कुड्डी साकून हे सायडीच्यान आयलीं अजून पर्यंत तुमकां प्लॉट मेळूं ना. गव्हर्मेंटाक आतां तरी तुमी जाणटी जाल्ले आसा, कितें सांगपाक सोदता तुमी? आमकां जागो जाय न्हू. जागो जाय. हय जागो जाय. मागीर हांव तर मेल्ले जायत, मागीर चेडे आहा न्हू. चेडे आसा. नातू एक आहा, चेडू एक आहा. त्रास काडल्या तुमी आतां? सामकी त्रास. एक नंबर ज्या कॉलनीक उबो आसा, म्हाजे फाटल्यान प्रायमरी स्कूल आसा, फाटल्यान थोडी भुरग्यां दिसता. जेन्ना ह्या कुड्डे गांवाक जेन्ना आमी नॅरेट केला कुड्डे गांवा साकून हो जो गांव जालो वाड्या कॉलनी नंबर 1, भुरगीं केन्ना तो ग्रावंड भुरग्यांक खेळपा जाय. गव्हर्मेंटाचे म्हणण्या प्रमाणे ज्यो फॅसिलिटी ह्या गांवांनी मेळपा जाय आशिल्ल्यो, पूण खंय तरी जेन्ना फाटल्यान गव्हर्मेंट स्कूल जे प्रायमरी स्कूल दिसता मुखाल्ल्यान ग्रावंड आसपा जाय आशिल्लो भुरग्यांक खेळपाक. कित्याक ह्या वाठारांत जे यूथ आसा सद्याक खेळपाची परिस्थिती म्हणली जाल्यार आमी जेन्ना भुरग्यांचे विचार केले जाल्यार ह्या एरियेक ग्रावंड ना. ह्या ग्रावंडार खेळटा पयलीं साकून होच ग्रावंड यूज करता काय ह्या आनी खंय ग्रावंड? होच ग्रावंड यूज करता. नांव कितें तुजेलें? परेश. तुजें? तेजस. आतां हो जो ग्रावंड तुमी म्हणटा हो हेजेर फातर बितर खूब आसा मरे, जाल्यार एक ग्रावंड कशें म्हणप? आमी हांगा पडल्या आमी सामकी चलता सगळें पडटकी चलता. आमी फुटबॉल कसो खेळपा हांगा. तरी आसतना ह्याच ग्रावंडार खेळटा. आमकां खंय ग्रावंड ना, एक सकल तो ग्रावंडार ते सगळे व्हडले खेळटा. हांगा बी मागीर सगळे चुकतकी व्हडले खेळटा. सकल जो ग्रावंड आसता तो हेच भाशेन फातराचोच आमी पयल्लो आसा. तोय बी फातराचो. तुमी हेच ग्रावंडार खेळटा रे? आनी मागीर पडल्यार बिडल्यार फुटले जाल्यार बरो ग्रावंड नाका तुमकां रे? तुजें नांव कितें? निर्भय भंडारी. निर्भय भंडारी.
आमी हेचे पयलीं सांगलें आमकां ग्रावंड जाय म्हणून आमगे गांवांत भुरगीं तशे 100 जाण तरी आसा आमी क्रिकेट खेळपाक हांगा 50 जाण येता फुटबॉल क्रिकेट 50 जाण खेळटा आमी हांगा आनी हेचे पयलीं सांगलें आमी आमकां ग्रावंड मातसो वाडीन तर दिया हो ग्रावंड पावना म्हणून पावना आमी पयला 10 मिनटां तरी दिया म्हणलें वाडीन पूण अजून आमी कांय केलें ना वाडोवपाचें बीन कांय ना आमी पॉलिटिकली तरी उलयना पूण ना पॉलिटिकल सांगला पॉलिटिकल जेन्ना ग्रावंड रियलिटी खंयच्या ग्रावंडाची बद्दल उलयतली सत्य परिस्थिती आसा की हांगा भुरगीं चड आसा हेरा लोकांची हांगा वस्ती चड आसा कित्याक डॅम एफेक्टेड लोक हांगा शिफ्ट जाल्या अशा टायमार दिसना तुमकां हो जो ग्रावंड प्रायोरिटीचेर घेवन खंय तरी गव्हर्मेंटान करून दिवपा जाय म्हणून सध्या आमचे कडेन वाड्या प्लेस आसा करतो जाल्यार शाळे फाटल्यान इरिगेशन डिपार्टमेंटाली त्या जाग्यार बरेपैकी ग्रावंड बांदपा जाता जावपाक लोकांची मिस्टेक जाली कारण लोकांक दिसलें कारण हे न्हंय बांदपाक जमचें ना म्हण कारण न्हंय आनी बांदपाक जमचें ना आनी उदक उगोवपाक जमचें ना आनी आमी बुडटली म्हण तांकां खबर ना आनी प्लॉट लाग म्हण ते कारण तांकां हें दिसून आतां ते भुरग्यांक त्रास जाल्या तेंच्या ते जाणटेले गेले आतां मरून गेले पूण जेन्ना आतां भुरगे आतां प्लॉट मागल्यार प्लॉट मेळना सूय फायल मेळना सोद ना आतां जेन्ना हो आतां आमदार प्रसाद आमदार घेवन तें बसला प्लॉट नासल्याक तें दिवपाक मेन मुद्दो जालो शिक्षणाचे त्या टायमार लोकांक खबर ना डॅमाचें कितें डॅम जातलें वा ना जातलें लोकांक माहिती ना आनी डॅम हो विशय कितें लोकांक सारकें खबर ना डॅम म्हणलें कितें म्हणलें कांय खबर ना जाली आनी बुडटाली पूण आतां केन्नाची स्टोरी तुमी नॅरेट करता ही 1971 to 72 आज मेरेन म्हणल्यार आमी जेन्ना आतां रिपोर्टिंग करता आमी जावची पयलींची स्टोरी तुमी नॅरेट करता म्हणल्यार विशय खूब पयलींचो हो खूब पयलींचो विशय एंडिंग येता की तुमी गांव सोडली लोकां खातीर तुमी हांगा येवन त्रासां पडले ह्या सायडीच्या हो विशय येता गव्हर्मेंटाचें कॉर्डिनेशन जें जाय तुमचे बरोबर ह्या लोकां बरोबर आजून सुद्दां ना म्हणजे फक्त जे गव्हर्मेंट ऑफिशियल जे कोण त्या टायमार आसले आनी आतांय आसा गव्हर्मेंट ऑफिशियल ज्या तरेन मांडावळी मानतात तोच गव्हर्मेंट रिफर पडटा म्हणजे एक्झॅक्ट जो स्टडी करपा जाय ह्या मुद्द्याचेर आजून सुद्दां कोणी केल्ली ना होच मुद्दो दिसता ओके हीच जी ग्रावंड रियलिटी आसा आमी घेवन पडताळटा कित्याक खंय तरी लोकांक जे चुकल्या त्या टायमार लोकांची इश्यू आसा खंय तरी लोक तेन्ना बॅकवर्ड आसले लोकांक कांयच खबर नासलें तें रीण म्हणटाले कळ्ळें तुका तें रीण आमकां रीण नाका आमी आतां बरें आसा आमकां खंय करता आमी पूण तें रीण नासलें हे लोकांक खबर ना सांग लोक अनाडे आसले तेन्ना आतां हे बापूय सांग अनाडे कांय खबर नासलें आतां नाका आमकां रीण नाका अशें म्हणून म्हणलें त्या खातीर ते फटवले म्हणल्यार खंय तरी शिकप ना कांय ना पूण तें ताका ऑफिसरान जर समजावन सांगलेलें जाल्यार तें जाता आसलें तेन्ना ऑफिसरां आसलें ऑफिसर आसलीं तेणी तांकां सांगपा जालें समजा बाबा अशें न्ही तशें न्ही डॅम तुमकां मेळटलें सगळें तें सगळें हें जावपाचें सगळ्यां बरोबर तुमी हें सांगलें ना तेणी तें थोड्यो फॅमिली न्ही त्यो आमी आनीक मुद्दो आयकला जो कित्याक त्या टायमार जेन्ना डॅम कुड्डेच्या वाठारांक डॅम जावपाचो म्हण जेन्ना बोवाळ पडलो लोकांक समजली की एक न्हंय आसा जी रिवर आमी म्हणटा रिवर आमकां इफेक्ट करची ना कित्याक आमी 4 किलोमिटर 5 किलोमिटर पयस आसा अशे टायमार जेन्ना लोकांक मागीर कळ्ळें की बाबा हें डॅम हो उदक सगळो वाठार बुडपाचो आसा त्या टायमार लोकांचो बोवाळ पडलो पूण अशे टायमार खंय तरी लोक जे घुसपले आनी लोकांची ह्या लिस्टाचेर नांवां अजून सुद्दां ना अशे लोक दिसता तुमकां आसा म्हणून कितें आसा ते कितें आसा ते आमगे 89 आउट ऑफ 89 72 आसा चेंज दाखयला ह्या हितून दाखयलें आतां हे लिस्ट पळय मारली आसा ते 70 दाखयलें पण ह्या लोकांचे दिसना तुमकां अजून सुद्दां कितें तरी उपाय काडपा जाय गव्हर्मेंट अजून उपाय काडपा जाय कित्याक तेन्ना ऑफिसर आपल्या कायद्यान गेले खरें पूण लोक तेन्ना सामके अनाडे आसले तांकां खबर ना ते भशेन ऑफिसरान तांकां सांगलें ना कितें तेन्ना आतां तरी सोल्युशन काडपा जाय आमकां दिसता आमचे बरोबरचे ते आमकां खबर दिसता तांकां आमकां जमनी मेळ्ळ्या पूण ते कांय मेळना ते सामके त्रासां पडले आमकां दिसता आतां कित्याक आज जमीन घेवप हे सादें म्हणजे शक्य ना कित्याक लोक काम करून पोट भरतले काय जमनी घेतले हो परिस्थिती आसा आज तांकां ते जमीन 2.5 एकर जमीन मेळ्ळी म्हणजे 10,000 स्क्वेअर मीटर मेळ्ळे ते आमचे सारकें उशेल जाल्यार माड घालताले कितें करता आशिल्ले नांव कितें तुमगेलें म्हाजें नांव कालदास खांडेपारकर तुमी पयलीं रावपी खंयचे कुड्डे आतां खंय रावता आतां वालकिनी कॉलनी नंबर 3 ते दीस बरे असले काय हे दीस बरे ह्या सायडीन जेन्ना तुमी गांव सोडलो तो बरो आसलो काय हे हो गांव बरो आमकां आमी थंय आसता बरें आसले अशें पूण आतां आमकां जमनी मेळ्ळ्या जावं घरदार जागो मेळ्ळा लोन मेळ्ळा आसा पूण ह्या जेन्ना डॅमाची सगळी मांडावळ जाली कितलेशे लोक जे आमचे गरीब लोक आसा शिकले नासले खंय तरी अजून सुद्दां त्रासां आसा ही ग्रावंड रियलिटी आसा भयंकर त्रास आसा तेन्ना कितें आसा आमचे बापूय बिपूय कितें केलें तेन्ना आमी खूब ल्हान कितें शाळेंत वयताले स्कुलाक वयताले तेन्ना आमकां कांयच आयडिया नासली आतां सगळें कळटा पूण आतां कितें फायदो आसा त्या खातीर आमी आतां बरोबर ऑफिसां वयता ऑफिसां मांडटा आमी सोल्व जायना आयकपी कोण ना हय आमी सोल्व जायना पळय
सोदता तुमी गव्हर्मेंटा कडेन सांगपा सोदता म्हळ्यार सद्या आमकां रावपा बुडीत खात्या हांगा येयली पूण आमकां जागो ना न्हू स्वता भुरगीं बाळां आतां सत्तेन रावता म्हळ्यार जागो ना बेश्टे आतां ही घरां आमी ती इल्ले झोपडी बांदल्या आनी रावल्या. गव्हर्मेंटा कडेन आवाज उठयलो ना तुमी? उठयलो कितले फावटी आमी सांगलां जागो दितले बरोवन हें दी तें दी करता पूण आमकां आजून तक आमगे पास जावन तुमी स्वता कितें पास जावन आमकां कितें दाखयता म्हळ्यार आमचे कडेन कांय ना. हांव जेन्ना तुमच्या घरा भितर सरलो एक चली उलयली की संडासा वचपाक सुद्दां आमकां प्रॉब्लम जाता. कितें हें भानगडी कितें आसा? गव्हर्मेंटान तुमकां टॉयलेटी दिवना हांगा? पळय ना आमकां दिवना ही निगर पळय आसा न्हू त्या लोकांक आमकां दिलना मेळना म्हणपा लागले. बेश्टी स्वता लोकांक पळय तो 100 मिटर जागो मेळ्ळें न्हू तेंकांच दिल्या स्वता तेंगे घरांत 2 पास जालेले फावटी तेंकां मेळटा पूण आमकां मेळना. तशें करून तुमी पयशे फारीक करचे पडटा म्हणपा 2,500 कोण 5,000 तुमकां टॉयलेट सांडना जाय जाल्यार ते सुद्दां फारीक करून आमी सगळे दिली म्हणून मेळपा टायमार ते पास जावन येयले ना म्हणटा आमकां आजून ते आमकां संडास मेळना. आनी त्या भुरगीं बाळाक खंय रावता म्हळ्यार सत्य तो जागो ना. गव्हर्मेंटा हितून आमी इतली घरां आहा तितली आनी तितून त्या भुरग्यांनी आतां हेवटेन तेवटेन त्रास करून कितें जाल्यार इल्लेशें चुट्टा आहलें ती आतां नळे घालून केल्या आनी आजुनूच त्रास काडटा. आतां तुमी कुड्डे साकून हांगा आयली बुडीत खात्या तुमची जमनी गेली पूण स्वताची जेन्ना घर ना तेन्ना संडासा खातीर सुद्दां त्रास हे फॅमिलीक आसा अशी तुमची म्हणणी आसा? हय सामकी तें संडासा लागून तर सामकें आनी घरांक लागून. फाल्यां सकाळीं उठ म्हणलें जाल्यार भुरगीं बाळां खंय वयतलीं? आमी एक जाणटे आसले मरतलीं वयतलीं भुरगीं बाळां ना कित्याक? डॅम एफेक्टेड लोक जेन्ना रिहॅबिलेट जाले गव्हर्मेंटान जी आश्वासनां दिल्लीं जेन्ना आमी स्टोरी जेन्ना प्रत्येक जाग्यांनी वचून समजोवपाक ट्राय केली की ह्या गांवांनी खरेंच डेव्हलपमेंट जालां गव्हर्मेंटान आश्वासनां दिल्लीं लोकांक सुविधा मेळ्ळ्या खंय तरी जेन्ना फाटल्यान जेन्ना ही मेडिकल डिस्पेन्सरी आसा वाडें कॉलनी नंबर 1 गव्हर्मेंटान सांगलें हॉस्पिटल बांदून दिता पूण खंय तरी जेन्ना ही बिल्डींग उबी केली त्या काळाक जेन्ना लोक 48 वर्सां पयलीं कुड्डे साकून ह्या वाठाराक आयले पेंट गेल्लो आसा पावसान उदक भितर पडलेलें आसा वायरी तुटून पडलेली आसा. ही परिस्थिती सद्याची मेडिकल फॅसिलिटी ह्या वाठाराक जे रिहॅबिलेट जाले लोक उदका लागून गांव सोडले आनी हांगा येवन त्रासा पडल्या. ग्रावंड रियलिटी हीच आसा ह्या गांवची कित्याक दिसता म्हाजे फाटल्यान जी बिल्डींग आसा ज्या कंडिशनाक आसा हांव जेन्ना ह्या वाठाराक जेन्ना ह्या डिस्पेन्सरी कडेन आयलो पळोवपा खातीर दार बंद आसा कोण ना म्हणल्यार खंय तरी बाल्ला नांवा खातीर हीच आयज जेन्ना लोकांनी व्यथा सांगली ह्या गांवच्यो ह्या मेडिकल ना ग्रावंड ना म्हणल्यार जेन्ना नॅरेट केला त्याच पद्दतीन जेन्ना रियलिटी आसता म्हणल्यार खंय तरी गव्हर्मेंटान ह्या लोकांक आजून पर्यंत फटयल्ले आसा. बोर्ड आसा रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी वाडें सांगे गोवा जे हेल्थाचे बाबतींत उलयतले आमी गव्हर्मेंटान जेन्ना सांगलें हांकां नवीन हॉस्पिटल बांदून दिता आनी हे जे आयज जेन्ना ही डिस्पेन्सरी हांगा उबी आसा पेंट गेल्ले आसा जेन्ना आमी मुखार वतले जाल्यार पयलीं जाल्यार लिकेज सगळी आसा जेन्ना रिहॅबिलेट लोक जाले लोकांनी आपले गांव सोडले पूण जेन्ना लोकांचे वाटे आयले हे मडकरी बिल्डींग जेन्ना ही तुमकां दिसता वायरी लोंबकून पड जेन्ना बिल्डिंगेची हालत समज अशी आसा जाल्यार तुमी समजोवपाक सोदता की हे जे मेडिकल जे डिस्पेन्सरी हांगा उबी केल्ली आसा गव्हर्मेंटान हेका लोक कितले पर्यंत ह्या डिस्पेन्सरीची सुविधा घेवन बरी जावपाक शकतले हो क्वेश्चन मार्क आसा कित्याक डिस्पेन्सरीचें जे पोजिशन आसा भयानक आसा. हीच आसा ग्रावंड रियलिटी ह्या वाडे कॉलनी नंबर 1 जे रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी वाडे गव्हर्मेंटान रिहॅबिलेट लोकांक जी उबी केल्या ही रिपोर्ट आसा. आई ट्राय केली म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट सगळे आसा ऑलरेडी क्लियर आसा म्हाजे कडेन. हांव इतलें सांगपाक सोदता सरकाराक की हे विशय आहा ते कित्या लागून पर्यंत उरता. सरकार कितले जाण येता कितले वयता पूण आज पर्यंत हे 89 फॅमिली म्हूण आसलेली हांव तांकां भायर उडयना. आतां 70 जाल्यार आतां हेणी डिक्लेरेशन दिले त्या प्रमाणे 72 आसात. 72 आतां ते दिता म्हणटा आतां कितें पर्यंत मेळटले हे आशेचेर आमी आसात. विषय तुमचो जेन्ना कुड्डे त्या सायडीच्यान तुमी रावताले तुमची घर आसले मोठी घर आसले अशी टायमार लोकांनी कितले विषय तुजे बद्दल जेन्ना मांडला आमकां की तुमी प्रत्येक गव्हर्मेंट येता तेजे फाटल्यान तुमी पेपर वर्क घेवन भोंवता अजून सुद्दां तुमची वाट्या कितें आयला? अजून आमच्या वाट्याक इतली सरकार येवन गव्हर्मेंट कितले जाले पूण आमच्या वाट्याक कांयच येयना. हांव जेन्ना सबमर्जन्सी एरिया जाली सगळे लोक आमगे शिफ्ट जाले वाड्याक 1 नंबर 2 नंबर. एक्चुअली हांव शिरूर म्हणटा तांकां 2 नंबरान मेळ्ळा वाडे कॉलनी नंबर 2 म्हणून
हांवें जेन्ना डिविजन 10 तेन्ना कडेन हांवें रिक्वेस्ट केलें की म्हाका शिफ्ट करपा तरी एक गाडी तरी दिया म्हणून, पूण तेणी कांयच करूना, मामलेदारान करूना, तेणीय करूना. हांवें स्वता म्हागे पयशे खर्च करून म्हागे बरे मनशान 2 गाडी दिली म्हाका आनी म्हागे सगळें सामान शिफ्ट केलें. थोडें सामान म्हागे बुडोवन गेलें, व्हांवून गेलें, वाशी बिशी गेलें, नळे तितलेच मेळ्ळे म्हाका. हे प्रयत्न कोणें कांय करूना. आपली कडेन समज डबल प्लॉट अलॉट केल्ले आसा अजून पर्यंत, जाल्यार अश्यो जेन्ना डबल प्लॉट घेवन 4 लाख घेवन ज्यो फॅमिली आसा, गव्हर्मेंट ह्या जाग्यांनी सर्वे कित्याक करना होय मुद्दो आसा. जेन्ना आमी गेले त्या काळाक जेन्ना 2012 साकून सुभाष फळदेसाय ह्या एरियेचो जेन्ना MLA आसलो, आमी सुभाष फळदेसायची बाजू घेतना ना, प्रसादाची बाजू घेतना ना, बाबू कवळेकराची बाजू घेतना. आमी हांगा आयल्या सत्य परिस्थितीची ग्राउंड रियलिटी आसा. पॉलिटिक्स इनवॉल्ड आसा हितून 100%. कित्याक जेन्ना आयज जी सत्य परिस्थिती रियलिटी ह्या गांवची आसा, खूब जाणां कडेन आमी उलयले, लोक कॅमेऱ्याचेर उलोवपाक तयार ना. कित्याक प्रत्येक जाण एकमेकाक वळखता. ज्यो प्रॉपर्टी हांगा लोकांनी कॅप्चर केल्ली आसा, म्हणल्यार ज्यो लोकांक स्वताहून सांगपा जाय गव्हर्मेंटाक की आमची फुड्या ही जी प्रॉपर्टी आसा, आमची फुड्या प्रॉपर्टी गव्हर्मेंटाची, खंय तरी 89 फॅमिलीक आमी हो प्लॉट दिवपाक जाय. अशी टायमार गव्हर्मेंटान नवी जमीन सोदपाची जे सर्वे करपाचे जे हांगा फाटले दिसा सांगलां, अशी टायमार आमी ह्या माध्यमांतल्यान आमी सांगपाक सोदता की गव्हर्मेंटान खंय तरी ज्यो जमनी डबल अलॉटमेंट त्या टायमार दिल्ल्यो की सरेंडर करा, दुसरी जमीन घ्या, ही सर्वे करपाची आयज काळाची गरज आसा. आमी जेन्ना ह्या मुद्दे ग्राउंड रियलिटी घेतल्या, आमी प्रत्येक फाटी सांगलां की जे लोकांचे कन्सर्न आसा, ग्राउंड रियलिटी आसा, लोकांची दोळ्यांची दुकां आसा की स्वताची घरां ह्या गांवांक जेन्ना आमी रावताले अजून पर्यंत आमकां जमनी ना, खंय तरी दुकां भायर पडटा. अशी टायमार जे सत्य आसा लोकां मदीं हाडपाचें आमी काम करता. तेणी पयशे दिल्ले आमकां 4 लाख घे म्हणून सांगले. आमी ते घेतले, पूण कित्याक तेणी जमीन त्या पयशांक जमीन घे म्हणून सांगले तेणी आमकां. पूण 4 लाखांत तेणी जमीन केन्ना मेळनासली थंय, कळ्ळें. आनी दुसरें म्हणल्यार कितें, तेणी कितें सांगलें, जमीन बुडटा म्हणून आमी पयशे घेतले, कळ्ळें. जमीन बुडटा म्हणून, जाल्यार अद्याप जमीन आजुनूय बुडना. वाडेची शेत पळय आसा तें मेन शेत तें बुडना, जाल्यार आमगे बाकी प्लॉट खंय बुडटले, आमगे कितलेशे उरता ते प्लॉट, कळ्ळें. आनी ते बुडटा म्हणून तेणें जमीन घेतला आनी आतां थंय ते सरकार परत घेवन दुसऱ्या दिवपाक सोदता. दुसऱ्याक कशें दितले, आमगे प्लॉट आमकां दिया न्हू तुमी, आमी तुमकां कितें दिवपाक तें दिता. म्हणजे तुमची सरकारा कडेन मागणी हीच आसा की जे तुमकां गव्हर्मेंटान त्या टायमार सांगलें की पयशे घेया, जमीन ना म्हणून. आयज गव्हर्मेंट जेन्ना सर्वे करता, तुमी पयशे गव्हर्मेंटाक रिटर्न दिवपाक आसा, तुमकां प्लॉट जाय. बाकी तोच प्लॉट आमकां दिवपाक जाय. कित्याक आमची तेतून आमची घर भितर तितूंत जाता. त्या योग्य प्लॉटाक आमी 400 मिटर स्क्वेअर मीटर जमीन तेतून दिल्ली आहा. आनी 2 भावाची घरां म्हाजी घर आहा. आमी 6 लाख सुमार जमीन आमी गव्हर्मेंटाक दिल्ली आहा. लास्ट आमकां एक प्लॉट दिलो आनी तोय बोवाद बुट्टो म्हणून घेतलो. आनी आज आमी फॅमिली आसा, आमी इतली फॅमिली आसता, खंय वचपाचें, आमी खंय व्हरपाचें, आमकां सर्वीस मेळना, आमकां कांय मेळना. आनी जमीन दिना आतां आमी तो जमीन काडून दुसऱ्या जमीन दुसऱ्या दिता जाय, ती जमीन आमकां पयशे आमी दिता, आमकां पयशे त्या पद्दती आमी दिता आनी पयशे परत दिता आमी पयशे. तुमी रावपी खंयचे? आमी पयलीं ओल्ड वाडा नांव कितें तुमचें? बाबू देसाई. ही जमीन आमची 6 लाख सुमार जमीन गव्हर्मेंटाक दिली आमी. आनी आमकां लास्ट एकच प्लॉट दिलो. आतां सध्या जेन्ना सर्वे चालू आसा, मागणी कितें आसा? आमची मागणी आसा सद्या आमी आज तो प्लॉट आमकां दिवचो पयलींचो. 2 आमी देवळां आसा, आमची 2 घरां आसा, आमची भावाची घर आसा, म्हाजी घर आसा. आनी आमकां कांयच ना, आनी सर्वीस ना, कांय ना फॅमिलीन घ्या. देवळां जमीन आमी जागो दिली ना, त्या देवळां आसा, ती जमीन काडून दुसऱ्या दिली जाय. आनी आमकां वचपाचें मागीर आमी देवळां जाग ना, कांय ना. आनी आमकां जमीन बियान कांय ना न्ही. सगळे प्लॉटांक भितर रावता ते. आनी मेन देसाय न्हू तो तुमचो. आतां जेन्ना प्लॉट जेन्ना दिल्ले, कितले टोटल कितल्यो म्हणजे फॅमिली आसा अंदाज एक त्या टायमार? प्लॉट म्हणजे 4 लाख घेतले. हय 4 लाख घेतले. 22 लोक. आता तुमचो डिमांड आसा की जेन्ना हो जो मुद्दो रेज केला हांगा 4 लाख गव्हर्मेंटाक तुमी रिटर्न दिता, पूण त्या बदला तुमकां गव्हर्मेंटान प्लॉट दिवचे. असलो तसो प्लॉट आमकां दिवचो. रिक्वेस्ट जो तुमी आतां सध्या कल्टिवेशन करता तोच प्लॉट जाय. आनी तोय बीन आमी फारीक कोत्ता जाल्यार पासून आमी इन्स्टॉलमेंटान फारीक कोत्तले, एट ए टायमच्यान फारीक करपाक जायना. कित्याक ते भाशेन आमी इन्स्टॉलमेंटान फारीक कोत्तले. हे आमगे नांव कितें तुमचें? म्हजें नांव अलेक्स सेबस्टियन रॉड्रिगीस. तुमचें नांव कितें? दिलीप नायक. गव्हर्मेंटान आमकां सांगलें की तुमी 4 लाख घ्या, हांव रिटर्न पयशे घेतना परत येयला. म्हाका परत लेटर केलें
कितें पयशे तूं घे नाल्यार पयशे मेळपा मागीर कांय मेळपाना म्हणून मागीर आमी पयशे घेतले आनी ते बुट्ट म्हणून आमकां जमीन दिली म्हणून आमकां ते कांयच उपेग पडपा ना आमी कांयच करून खाल्ला तितून बिश्टे दोंगरा जमीन फोडला आनी दिला तेव्हा आमी दिला आतां तीच जमीन सर्वे करून ते म्हणटा कितें परत दुसऱ्या दिवपाचें तशें दिवपाक आमकां मेळटना आमकां दिवप म्हणून आमी तेंगे ते पयशे रिटर्न करता तुमकां एग्रीकल्चरा जमिनी एक आतां त्रास करून हें करता आतां पासून जगपाचो खंय तरी हो विशय जेन्ना आमी हो मांडला सीएमा कडेन मागणी आसा डेप्युटी सीएमा कडेन हेजे पयलीं आमी उलयल्ले आसा बाबू कवळेकरा कडेन विशय होच आसा जेन्ना जमनीची सर्वे चालू आसा ही ज्यो फॅमिली फाटल्यान दिसता आयज जे पयशे गव्हर्मेंटान त्या टायमार ह्या फॅमिलीक दिल्ले खंय तरी लोकांनी भिवोनूय पयशे घेतले पूण आयज ह्यो फॅमिली सांगता की आमकां जेन्ना प्लॉट जे कल्टिवेशन इतली वर्सां करताले खंय तरी प्लॉट आमकां गव्हर्मेंटान तेच आमची जे आसा तेच दिवचे आनी आमी जाय जाल्यार जे पयशे 4 लाख गव्हर्मेंटान त्या टायमार दिल्ले आमी सद्याची परिस्थिती पॅन्डेमीक आसा आनी जेन्ना स्थलांतर जालें ह्या वाठाराक जो रोजगार ना अशी टायमार इन्स्टॉलमेंटान गव्हर्मेंटाक जे आमी 4 लाख घेतिल्ले गव्हर्मेंट जे भाशेन बसयता तशें आमी पयशे गव्हर्मेंटाक रिटर्न दिवपाक रेडी आसा अशी 22 फॅमिली आयज जेन्ना वाड्या हांगा जे सर्वे इतली वर्सां जेन्ना खंय तरी कमिटीक प्रत्येक जेन्ना गव्हर्मेंट आयले हांव प्रसादा बाबतीक उलयना MLA चेंज जाले गव्हर्मेंट चेंज जाले कलेक्टर चेंज जाले रिपोर्ट प्रत्येक कमिटीनी खंय तरी हाडलेलो आसा आनी अशी टायमार आयज 2020 जेन्ना हो प्रोसिजर स्टार्ट जाला हे सिनियर मोस्ट जेन्ना इतली लोक जे एक्सपिरियन्स आसा तेंचो रिपोर्ट कित्याक कन्सिडर करना तेजे इतलेंच कारण की ज्यो कमिटीचे मिटींग जे जाताल्यो त्यो सगळ्यो चडश्यो हांगा वाड्याक जावं वालखिणी घेतल्यो वयताल्यो आनी सगळे जनरल असल्या कारणान लोक सगळे कोण बोवाळ करताले कितें आयकोन घेवपाक मेळनासलें ते कितें मांडटा प्रेजेंटेशन तें कळनासलें आनी हेका सगळें गडबड जाताली सगळी आनी ताका लागून आनी जे कमिटी मेंबर आसले तेय कमिटी मेंबराक कितें जातालें ते सारकी तेणें स्टडी कितली पर्यंत केल्या ती कळनासलें आमकां आमी तेन्ना ल्हान आसले आतां जेन्ना आमी शिकले म्हणटना आमी तेजेर सारकी स्टडी केली आनी ताका लागून आयज हे प्रश्न सुटावे जावपाक शक्य आसा हो विशय तुमी सारको हाताळ्ळो अशें तुमकां दिसता आतां हय हो विशय जो आसा तो आमी सारको हाताळ्ळो आसा तर कारण कितें तर आमदारान जशी मिटींग घेतली आनी मिटींग घेतली नंतर जे प्रश्न जे येता तेंचेर सारकी हें जायनासलें कितें जायनासलें तर तो सुटाव जायना हय तेजेर सुटाव जायनासलो कारण कितें खंय कितें व्यक्तिशा सारकी फिल्ड कितें आनीक हें तुगेलें ऑफिस कितें हें कळनासलें सो ताका लागून थोड्यो ज्यो गोश्टी आसल्यो त्यो भितर कमिटी मेंबरांक समजनासलें कित्याक कमिटी मेंबर चेंज जायत उरताले कारण हो आमदार जालो काय ती कमिटी तो आमदार जालो काय दुसरी कमिटी अशें तो हो फाटलो प्रश्न कितें उरला तो पयलींची नवीन ती कमिटीक कळनासलो आनी ताका लागून हे रेंगाळत पडपाचे चान्सीस जाले लास्टली तुका विचारपाक सोदता इतलो वर्सांचो मुद्दो कितले MLA आयले ह्या वाठारांत सांगेळ कॉन्स्टिट्युन्सीचे प्रत्येक आमदारान दिसता तुका खंय तरी पॉलिटिकल मायलेज घेवपाचें हांगा ट्राय केल्लें लोकांचे विशय सायडीनच उरले विशय हाताळप मतां पुरती यूज करप आनी विशय त्याच जाग्यार वचून स्टॉप जावप अशें दिसता तुका घडलेलें आसा हेजे पयलीं अशें हेजे पयलीं खूब घडलेंय बी तें खरें खबर आनी जेन्ना प्रसाद गांवकार जेन्ना आमदार जालो तेन्ना म्हाका एक संदी येयली की हांव ताका लागीं आसल्या कारणान वाड्याच्यान जेन्ना सेकंड टायम डिस्प्लेस करून म्हाका जेन्ना अल्टरनेट प्लॉट नागवी जानवर दिलो तेजे कारणान म्हाका हांव थंय लागीं आसल्या कारणान म्हाका वेवस्थीत वाड्याच्यान जेन्ना थंय गेलो तेन्ना वेवस्थीत म्हागे विशय जे आसा धरणग्रस्ताचे ते म्हाका सारके मांडपाक चान्स मेळ्ळो की खंयच्याय टायमार गेले जाल्यार समज जर तो बाकीच्या लोकांच्या कामा खातीर तो बिजी उरलो जाल्यार ते आमी सारके ते 9, 10, 11 सुद्दां जर पावले जाल्यार ते 12, 1, 2 बसून आमी ते सारके सॉर्ट आवट करून आमदारान ताका सारकी जें हांवें कितें सांगलें तें आयकोन घेवन तेणें सगळें प्रेजेंटेशन जें आसा तें आमच्या कमिटी मेंबरांक आमी विश्वासांत घेवन परत आपयन अशी 2-4 फावटी 5 फावटी 6 फावटी अशी बसून तेजेर सारकी शहानिशा करूनच हें सगळें आमी तडीक पावयलें आसा तुजी म्हणणी आसा जो प्रेझेंट MLA आसा प्रसाद गांवकर राजकारण नाका फक्त लोकांचे मुद्दे घेवन मुखार गेल्लो आसा हय दिसता तुका मायलेज नाका लोकांक जो इतल्या वर्सांचो जो तोडगा खंय तरी काबार करपा जाय आसलो त्या मुद्द्यार प्रसाद गांवकारान सद्या तरी हात घातला आसा अशें तुका दिसता हय कितें सांगपाक सोदता लोकांक जेन्ना हे लोक आतां दिसता तुका लायनी आसा हय लोकांनी इतली वर्सां त्रास काडल्या लोकांक आतां तरी कितें सांगपाचें आसता लोकांनी इतली वर्सां त्रास काडले ते आतां तरी ह्या प्रसाद गांवकार जेन्ना आमदार जालो तेजे नंतर आयज सान हे सगळे लोक जे आसा ते क्लास 2तल्यान क्लास 1 कडेन वचून जे गव्हर्मेंटाचें जें नांव आसलें तें सगळें तो ओनरशिपी खाली ते ओनराचें नांव येतलें आनी सगळ्यांक न्याय मेळटलो
आनी सगळें सुरळीत जातलें. त्या ज्या ज्या मनशाक आपल्या अडचणी सोडपाक, बँकेन वचपाक, बाकीची जी झाडां आनी कितें आसा, जावं आपल्या जे सेपरेशन आसा तें सगळें करपाक सुविधा मेळटली. नाव कितें? पावटो विष्णू गांवकर, मेंबर ऑफ रिहॅबिलिटेशन कमिटी. स्टुडंट्स म्हणटा ईशा जानोडकर एक 11वेची भुरगीं आमच्या समोर आसा. मुद्दो जेन्ना गव्हर्मेंटान ह्या फॅमिलीक त्रास केल्ले आसा, हे एक भुरगीं आसा जे ग्रिवेन्सीस आसा तेजे म्हणण्या प्रमाणे सांगता ते टॉयलेट आमच्या घरान आतां अशें चलयांनी जेन्ना गव्हर्मेंटान ह्या फॅमिलीक कुड्डी साकून हांगा शेपल केल्या, जमीन स्वताची मालकीची हक्काची ना, अशा टायमार ह्या चलयांनी करप म्हणजे करप कितें असो क्वेश्चन हे जे स्टुडंट्स आसा आमच्या माध्यमांतल्यान गव्हर्मेंटा कितें प्रॉब्लेम जाता तुमकां? टॉयलेटी आसा भरपूर पयस आसपाक पडटा आनी टॉयलेटी आसा सकाळची टायम जाता पयस येतरी. टॉयलेटी मेन मुद्दो टॉयलेटीचो. हय. गव्हर्मेंटा तुमच्या आई सांगताली की आमी प्रत्येक फाटी सांगले टॉयलेटी मेळूना. तुमची गव्हर्मेंटा कितें सांगपाचें आसा टॉयलेटी बद्दल? तरी शिक्षणाचे सोडच टॉयलेट जाय. सो ही जेन्ना भुरगे लत्ता केन्ना टॉयलेटीची बाबतीक उलयतले म्हणल्यार लज आयली, कित्याक जेन्ना पण इंटरनल जेन्ना घराची स्टोरी परिस्थिती आसा ह्या लोकांची, मुद्दे आसा घर ना ती ना, निदान तांकां स्वताची टॉयलेट तरी गव्हर्मेंटान दिवची हेच म्हणणें आसा. तुमची म्हणणी कितें आसा? आमकां तशें टॉयलेट टॉयलेट जाय. टॉयलेट जाय. भुरगे आतां वाडले हा, खंय भायर वयत म्हणल्यार बेश्टी पयस दिसता. घर मेळपाचें आसता तर पयसच आसा. हय. आनी टॉयलेटूय मेळपाक टॉयलेट जाय. धरणकरच मनीस आमचे प्लॉट दिले ते पत्ते बुडले. ते कमिटी मेंबराक तांकां आमी सांगलें. कमिटी मेंबरान म्हाका एक दीस सांगलें की आपण तितून कांय करूंक शकना. आनी आतां तो 35 वर्स आपण म्हणटा कमिटी आसलो आनी आयज तुमी केलें ना म्हणटा, तुमी हें केलें म्हणटा. पूण हें गुन्यांव सगळो हेंचो कमिटी मेंबर आसा तेंचो. इतलीं वर्सां आमदार येयले सगळे गेले, कोणेच कांय केलें ना. आयज ह्या आमदारांनी आयज ह्या आमदार घेतला जाता बैल म्हणटा थोडे. हांव म्हणटा बैल न्हू तो, ताणें केलें तें बरें केलां. इतलीं वर्सां कोणें केलें ना पूण ताणें केलां. आयज आमगेले प्लॉट मुद्दो उलय, पॉलिटिक्स उलयनाका. तुका कितें प्रॉब्लेम जालो? आमगे आतां प्लॉट बुडल्यात 30 वर्सां जालीं. 30 वर्सां आमकां कांयच मेळना, 2 रुपया उपन ना, कमिशन हें ना, कमिशन ना. जाल्यार आयज आमकां सरकारान तें कमिशन आमकां दिवची ताणें. तुजे म्हणण्या प्रमाणे तूं गव्हर्मेंटान जो प्लॉट दिल्लो अजून बुडटा, रोवपा खातीर कांय ना. आतां हेजेर कितें म्हण तुका प्लॉट परतून दिवपाचो? परतून आमी प्लॉट दिवपाचो. म्हाका कडेन प्लॉट अजून प्लॉट दिलो ना आनी तेजें आमकां कंपिटिशन इतल्या वर्सांनी कंपिटिशन दिवपाचें. कॉम्पिटिशन. ओके. नाव कितें? शातान रोटरी. शातान सबस्ना रोटरी. प्लॉट खंय दिला? आडयामाळार. आडयामाळार. ओके. आयज हांगा येयला हांव कारण कित्याक काय म्हणल्यार 643 फॅमिली अफेक्टेड म्हणटा ते. पूण 643 हाचे भायर आनी फॅमिली आसा, तातूंत आमची एक फॅमिली आसा. म्हाजे कडेन एविडन्स म्हणजे अशें की एवॉर्ड जाल्ले तेय पेपर आसा, पूण आमचें तें नांव ना. 643 भितर नांव ना, ताजे भायर मिसींग नांव आसा म्हाका म्हागेलें. आनी हांवें खूब एप्लिकेशन केली, WRD केली, कन्सर्न मिनिस्टराक केली, मामलेदाराक केली. ना हांव तूं विशय मुखार व्हरचे पयलीं प्रॉपर्टी तुजी काय बापायचे वयल्यान तूं पळयताय? प्रॉपर्टी मागे आज्याची हेंच हांव विचारपाक. कित्याक कुड्डे जेन्ना तुजी हेजी प्रमाणे पळयलें जाल्यार कुड्डेचो ते 39 आनी तुजी वर्सां पळयलें म्हणल्यार एक्चुअली जे आज्या कडल्यान जे प्रॉपर्टीचो विशय तूं घेवन आयलो? आज्या कडल्यान. मागीर आज्याच्या नांवार आशिल्ली जी एक्वायर करतना आज्याच्या नांवा वयल्यान एक्वायर केला. ते एक्वायर पेपर बी आसा म्हाजे कडेन. पूण जेन्ना कशें तरी तेंगेली नांव मिसींग उरली ते आमकांय खबर ना. उरली ते आयज तर उरले. आमी बी रावताले की WRD खंय तरी आमकां जस्टीस दितली म्हणून, पूण अजुनूय तरी तेजेर कांयच जालें ना. ह्या बाबतींत तुमी पेपर वर्क कितें गव्हर्मेंटा हेजे पयलीं केल्लो आसा? गव्हर्मेंट पेपर वर्क भरपूर केल्ले आसा. हांवें WRD आमचे कन्सर्न मिनिस्टर WRDचे, CM, SLO, मामलेदार, कलेक्टर हांकां सगळ्याक
दिल्ली आसा मॅम. कितें रिटर्न आयला तेंचे कडल्यान? रिटर्न आयला म्हळ्यार तेंचे कडल्यान ते डायरेक्टली WRDक मार्क करता. WRD डायरेक्ट हे करता की आमी तुजी केस ह्या टायमार कन्सिडर करूं शकना म्हणून. इफ जर ह्या टायमार कन्सिडर करूं शकना म्हणटा ती केस जाल्यार हे आयची हे करतात ते कशे हेजेर करता काय म्हणून हे अशें विचारपाक अशें दिसता म्हाका. विशय तुमचो आसा, तुमी ज्या जाग्यार रावताले, तुमची घरां आशिल्ली, तुमची प्रॉपर्टी आशिल्ली, खंय तरी मिस जाली आनी तुमकां अजून पर्यंत कांयच मेळ्ळी होच विशय आसा. हय बरोबर होच विशय. आतां गव्हर्मेंटा कडेन कितें मांडपाक सोदता तुमी? आमी गव्हर्मेंटा कडेन मांडपाक सोदता की आमची खंय तरी मिसींग म्हणून नांव उरलेलें आसा, खरें पेपर वर्क जेंचे आसा ते व्हेरीफाय करचे, तांकां खंय तरी एप्रोच करून घेवचे तुमचे कडेन आनी तेंची कितें ग्रिव्हन्सीस आसा ती घेवची आनी तांकांय खंय तरी एक अफेक्टेड लिस्टान घालचे. इतलोच मुद्दो आसा. नांव कितें तुमचें? म्हजें नांव ज्ञानेश जानू पांढरमिसे. आई ट्राय केली, म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट सगळे आसा, ऑलरेडी क्लियर आसा म्हाजे कडेन. हांव इतलें सांगपाक सोदता सरकाराक की हे विशय आहा ते कित्या लागून पर्यंत उरता. सरकार कितले जाण येता, कितले वयता, पूण आज पर्यंत हे 89 फॅमिली म्हणून आसलेली, हांव तांकां भायर उडयना. आतां 70 जाल्यार आतां हेणी डिक्लेरेशन दिले ते प्रमाणे 72 आसात. 72 आतां ते दिता म्हणटा आतां कितें पर्यंत मेळटले हे आशेचेर आमी आसा. विशय तुमचो जेन्ना कुड्डे त्या सायडीच्यान तुमी रावताले, तुमची घर आसले, मोठी घर आसले, अशें टायमार लोकांनी कितले विशय तुजे बद्दल जेन्ना मांडले आमकां की तुमी प्रत्येक गव्हर्मेंट येता तेजे फाटल्यान तुमी पेपर वर्क घेवन भोंवता, अजून सुद्दां तुमची वाट्याक कितें आयलां? अजून आमच्या वाट्याक इतली सरकार येवन गव्हर्मेंट कितले जाले पूण आमच्या वाट्याक कांयच येयलें ना. हांव जेन्ना सबमर्जन्सी एरिया जाली सगळे लोक आमगे शिफ्ट जाले वाड्याक, 1 नंबर 2 नंबर. एक्चुअली हांव शिरू म्हणटा तांकां 2 नंबरां मेळ्ळा, वाडे कॉलनी नंबर 2. म्हणून हांवें जेन्ना डिविजन 10 तेन्ना कडेन हांवें रिक्वेस्ट केलें की म्हाका शिफ्ट करपाक तरी एक गाडी तरी दिया म्हणून, पूण तेणी कांयच करूना, मामलेदारान करूना, तेणीय करूना. हांवें स्वता म्हागे पयशे खर्च करून म्हागे बरे म्हाका मनशान 2 गाडी दिली म्हाका आनी म्हागे सगळें सामान शिफ्ट केलें. थोडें सामान म्हागे बुडोवन गेलें, व्हांवून गेलें, पाशी बिशी गेले, नळे तितलेच मेळ्ळे म्हाका. प्रयत्न कोणें कांय करूना. कित्याक लागून आयल्या? कित्याक लागून आयल्या? आमी क्लास 1 करून घेवपाक. क्लास 1 कितली वर्सां जाली हो जो प्रोसिजर मालकी हक्क तुमी करपाक सोदताली, जमीन आपली नांवार, कितले तेंप जालो? आतां आमी स्टार्टिंगा साकून सांगून येयल्ले न्ही, आमकां करता आसतना आमकां करून दिवपाक जाय आसलें तें गव्हर्मेंटान, आमकां जमनी दिता आसून पुलीस खात्याक गेले तेन्नाच्यान. जाल्यार तेणें आमकां तें तशें दिलें ना. म्हणजे तुमी एक हे अशें म्हणजे कोण अप्रामीत दिल्ले अशें आमकां तेणें दिल्ली तें. कोण चुकलो? गव्हर्मेंट म्हणजे आमी चुकले आनी गव्हर्मेंट चुकले. आमी जो गांव सोडला तो आमकां आमचे हेका लागून न्ही, तर आमगे तर 400 घर वयता जाल्यार तेवटे हजारांनी घरां उदक मेळटा अशें म्हणून आमकां सगळ्या जाण्टेल्यांक सांगलें आनी हें केलें आनी त्या जाण्टेल्यांक हें करून तेणें मागीर तें परवानगी दिसता तुमकां. कुड्डेचे पयर डेप्युटी CM जो बाबू कवळेकारा विचारलें की त्या टायमार गव्हर्मेंटान ह्या लोकांक सगळी फॅसिलिटी दिता म्हणून सांगली, हॉस्पिटलां, ग्रावंड, बाकीची मेडिकल, उदकाची सुविधा, लायटीची. अशी परिस्थितीक तो म्हणटा 15% ह्या लोकांक मेळ्ळ्या, बाकीची 85% लोकांक अजुनूय मेळना. ह्या विशयाचेर तुमी कितें म्हणटा? सारकें आहा तेगेलें, मेळना कोणा सारकें. आनी त्या काळार ती सर्वे केलो ती तेणी सारकी करूना, कोणा चड दिला, कोणा कमी दिला, रस्ते सारके दिले नाय, हे आमकां प्रॉब्लेम आसा. कुड्डे साकून तुमी सेपरेट जाले, थोडी वालकिणीर गेली, थोडी वाडी गेली, थोडी नागवी जानवाडी गेली. अशा टायमार जो एकवट आसलो खंय तरी स्प्रेड जालो, अशा टायमार तुमची सिट्युएशन ह्या गांवच्या लोकांक जेन्ना आतां मेळ्ळ्या तुमी सगळे, कितें दिसता? तो गांव बरो आसलो काय हें सिट्युएशन बरें? पयलीं काळ पळयल्यार बरो आसलो अशें दिसता, आतां मातशें डिफरंट जालां सगळें. डिफरंट जालां. नांव कितें? जॉर्ज वालकिणी. प्रोसेस जो आज स्टार्ट केला ते हितून एक मातशें खटकपा लागलें कितें हें करतच हेजे फाटलें इंटेंशन कितें. कारण 2-3 जाणांनी आपले सक्सेशन डीड करून हाडून दिल्लें की तेगे बापूय मेलो, आतां तो लिगल हेर तो हें प्रूफ करून तो सक्सेशन डीड हाडून तो म्हणपाक लागलो हें आसा पळय तें तूं डायरेक्ट कलेक्टरा दी, पयलीं आमी ओरिजिनल ओनर आसा तेजेर म्हणपाक लागलो ट्रान्सफर करपाचो प्रोसेस चल्ला. एक्चुअली हें जर तर लायलें जाल्यार ताका इजी जाता आसलें न्ही. खंयचे तेजे आतां हो जो आसा पळय क्लास 1 करपाचो तो डायरेक्ट जर सक्सेशन डीड जर लावन जर क्लास 1 केलें जाल्यार ताका आनी परत आनी हो प्रोसेस करपाक गरज नासली. पूण हें कितें तरी हांगा कितें करपाक सोदता हेंच समजना म्हाका.
म्हणल्यार घोवण विशय तोच. हय घोवणात आतां तेच आतां सुद्दां हांवें तो हेजे कडेन उलय दामोदर प्रभुदेसाय कडेन उलयलें की हे लिस्टाचे बद्दल इतली कंप्लेनी आसात, अशी मिस्टेकी आसात, हे तूं फुडें करता तें आमी SLO धाडटले, SLO कडेन रिपोर्ट येतरी मागीर तो आनी हे डॉक्युमेंट्स टॅली करतले आनी तेजे नंतर ते घालतले. म्हणजे हो प्रोसेस सगळो घुवण करचे पेक्षा डायरेक्ट SLO कडल्यान जर तर हे लिस्ट हाडून जर तर थंयच केल्ले आनी धाडले जाल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्लो. तुजे म्हणण्या प्रमाणे SLOचे कडेन जो डाटा आसा तो करेक्ट आसा. WRD जे लिस्ट घेवन सद्याचो कॅम्प करता ते खंय तरी सारकी ना. तुमी हेजे पयलीं म्हणल्यार बोगस लिस्ट आसा की ज्या नांव सारकी ना, सरनेम सारकी ना. जे म्हणण्या प्रमाणे जेन्ना हो कॅम्प घडोवन हाडला डेप्युटी कलेक्टर इन्चार्ज आसा, खंय तरी दिसना तुका टायमपास असो जो प्रोसिजर चल्ला. म्हणल्यार डेप्युटी कलेक्टर जेन्ना आमी विचारलें तो म्हणटा आपणी हेजेर 1 म्हयने स्टडी केली. तो न्यू आसा, तेणी जे स्टडी केली तितली ज्ञान आसा तेणी आपले मांडलेले आसा त्याचे प्रमाणे. पण खंय तरी जो 48 वर्सांचो इतलो काळ गेला, जे करेक्ट इनपूट अजून सुद्दां कोणा कडेन ना. एक्चुअली हो आसा पळय कलेक्टरान आपले पद्दतीन प्रयत्न केल्लो आसा तो, पूण तेका जे आसा पळय इन्फॉर्मेशन फीड करपाक ते तेका दिणारे मनीस बरोबर नासले, तांकां कांय खबर ना, म्हणून हे सगळो घोळ जाला. ताका हांवें सांगलें तरी पूण हो प्रोसेस सगळो प्लॉट अलॉटमेंट, मागीर घर बांदपा दिवपाचें, मागीर कलेक्टरा जे कोण खंयच्या आदाराचेर येगेल SLOच्या लिस्टाच्या आदाराचेर ऑर्डरी काडल्या, हें सगळें सांगतरी तो म्हणटा हें WRD कडेन आसा. पूण पळयत जाल्यार आतां WRD इंजिनियराक सांगत जाल्यार तो म्हणटा ना ही 2-3 नांवां विचारलीं, लक्ष्मण किरवेळ, राम किरवेळ, हे नांव म्हणटा आपल्याक खबर ना म्हणटा. म्हणल्यार खंय तरी WRDकूच खबर ना ते कितें करता तेच खबर ना तांकां. अशें सद्या हें जालें. हो एक सगळो घोळ हेंकांच खबर ना हे कितें करतात. दीस आमी वालकिणी आसात. सकाळी हांवें सगळ्या लोकां कडेन हांव उलयलो, तांचे जे इश्यू आशिल्ले ते आयकून घेतले आनी तांचो रिस्पॉन्स खरेंच बरो आसा. सगळे जाण आपले डॉक्युमेंट घेवन येयल्ले आसात, सगळे जाण आपले पेपर घेवन येयल्ले आसात, जाणटे तशेंच तांचे भुरगे आयिल्ले आसात. सो हे ग्रावंड लेवल व्हेरिफिकेशनाक फूल हेल्प जातलो आनी एक्चुअल जो डेटा जाय आशिल्लो आमकां एक्चुअल व्हेरीफाय करून मेळटलो. तांचे कडल्यान जे पेपर आशिल्ले आमचे पेपर क्रॉस व्हेरीफाय करून जो डेटा तयार जावपाक जाय, बेजलायन जी जाय आशिल्ली आमकां ती आमकां मेळटली. आनी वालकिणी बीन सामको सेम रिस्पॉन्स आसा, वाड्याय तसो रिस्पॉन्स कंप्लीट 100% आमकां रिस्पॉन्स मेळिल्लो. सगळे लोक आयिल्ले. तशेंच आज हांगाय बीन कमी आसात, अरावंड 188 लोकांचे हांगा आसात. सो बाय एंड ऑफ डे आय थिंक सगळें जावपाक जाय. आज हे सगळी ग्राउंड रियलिटी जेन्ना तुमी एक कडेन करतले हे ग्रेव्हन्सीस, हेजे नंतर हे पुटअप केन्ना जातले? इमिजिएटली. आतां आज डेटा कलेक्ट जालो, फाल्यांच हांव ताचो फूल एनालिसीस करपाचो आनी इमिजिएटली इन 8 days टायम ते फॉरवर्ड केले वतले. आमचो पयलो टार्गेट जो आसा तो क्लास 2 to क्लास 1 जे लोकांक जमीन दिल्ली गेल्ली, जेंची उरल्या तो पयलो इमिजिएटली ताका व्हडलो टायम लागचो ना. जो नेक्स्ट इश्यू आसा थोडे मेळूं ना किंवा अशें उरले तो इश्यू नेक्स्ट सेकंड स्टेजीन घेतलो वता. पूण फर्स्ट स्टेज क्लास 2 to क्लास 1 हे करून इमिजिएटली फाल्यांचो डेटा एनालिसीस केलो वतलो. कितले जाणांचे क्लास 1 जावना, कितले जाणां जाला, किंवा तेजे प्लॉट ग्रावंडार एक्चुअली अलॉट जाल्लो पण ग्रावंडार तो तसो ना, अशे सगळे इश्यूज पळोवन फाल्यांच हांव तो एनालिसीस करून एक वीक भितर तो फॉरवर्ड केलो वतलो. 89 फॅमिली खंय तरी मिस जाल्यो. ह्या गांवाक जेन्ना स्वताची घर आसलें, स्वताची जमीन आसली, 89 फॅमिलीक 48 वर्सां जालीं अजून पर्यंत स्वताचें घर ना. सकाळीं उठली म्हणटा चली भुरगीं वाडलेली आसा, लॅट्रीन करपाक टॉयलेट ना, विचारल्या गव्हर्मेंट कागदपत्र मारता. अशी टायमार जेन्ना ह्यो 89 फॅमिली ह्या गांवां सुखान आसल्यो, ह्या गांवां येवन त्रासां पडल्या, थोड्याचे आवय बापूय सद्याक ना, थोडी आसा मरण्याच्या धडेक. मागता गव्हर्मेंटा कडेन की ह्या ज्या गांवांनी आमची जमीन आशिल्ली आतां तरी 48 वर्सांनी जमीन आमकां दिवची, एग्रीकल्चरा जमीन दिवची, कित्याक पोट पाण्याचो प्रश्न आसा की आपले भुरग्यां तरी मेळूं, अशें थोड्यांचें म्हणणें आसा. जेन्ना आमी ह्या ग्रावंड रियलिटीची जेन्ना स्टडी केली, जेन्ना ह्या
हॅबिलेट झाले, गव्हर्मेंटान जी आश्वासनां दिल्ली, जेन्ना आमी स्टोरी जेन्ना प्रत्येक जाग्यांनी वचून समजोवपाक ट्राय केली की